सिराक 40वो आवेसूर. मनशाचें दळदीरपण. आपल्या आवयच्या कुसव्यांतल्यान भायर सरतात त्या दिसाच्यान ते आपले आवय भुंयच्या कुसव्यांत परत वचोपर्यंत मनशाकुळा खातीर कठीण काम रचलां. आदामाच्या भुरग्यांचेर जड जूं दवरलेलें आसा. फुडाराच्या हुस्क्यांनी तांकां कितेंय भोगता आनी तांचें काळीज तांकां भिवयत जाल्यार तांच्या मरणाच्या दिसाचो आकांत. मोहिमेच्या सिंहासनार बसतल्यांक थावन तें दुल्लीत आनी गोबरांत जिवपी दळदिऱ्यां मेरेन. राजांची आंगवस्त्रां आनी मुकुट घातला ताका धरून तें साका फोट्याचे कपडे न्हेसतल्यान मेरेन सगळो क्रोध, निड्डुकाय, गोंदळ, चांचाल, मरणाची भिरांत, दुस्मानकाय, झगडें आनी रातचो आपले खाटीचेर विसो घेता तेन्ना लेगीत ताची न्हीद ताच्या हुस्क्यांक नवो आकार दिता. मातसो विसो घेवंक तो आड पडटा तेन्ना तो न्हिदेंत आसतना दिसाच्या उजवाडांत पळयतल्या परी भिरांकूळ सपनां ताका सतायतात आनी ताचो भेस झुजा मैदानावेल्यान सुटोन आयलोल्या एका मनशा परी जाता. आनी सुरक्षीत जाग्यार पावतोच तो अजाप जावन पळयता आनी भियोवप्या सारकें कांयच घडोंक ना म्हणून तो अजाप जाता. सगळ्या जिवांक, मनशांक आनी जनावरांक आनी 7 पावटी अदीक पातक्यांक मरण, रगत, झगडें, तरवार, संकोश्ट, दुकोळ, कोश्ट, मारामारी हें सगळें आसा. ह्यो सगळ्यो वस्तू नश्ट्यां खातीर रचलेल्यो आनी संवसारांत बुट्टी पासून तांचेच खातीर आयलोली. मातयेंतल्यान आयलोलें मातयेंत परतता आनी उदकांतल्यान आयलोलें दर्यांत परतता. विविध म्हणण्यो. सगळो भ्रश्टाचार आनी अन्याय पुसून उडयतले, पूण खरो बावार्थ सासणाक तोखतलो. बेकायद्यान एकठांयलोली गिरेस्तकाय एका व्हाळा भाशेन नाच जातली, एकाच गडगड्यान पावस हाडलोले भाशेन. आपले हात उक्ते करता तेन्ना तो संतोसता आनी तेच परी एक पातकी निसणटणाक पावता. एका फातराचेर मुळां घेवंक सोदतल्या झाडा भाशेन देवाक मानिनात तांचें कर्तूब वाडचें ना. सगळ्या तळ्यांच्या आनी नदींच्या देगांनी वाडटली नडणी सगळ्यां पयलीं उमटोन उडयतले. दया एक आशिर्वादाचो सर्ग आनी भिक्षा दिवप सासणाक तोखता. जाचे लागीं आपणाक जियोवपा खातीर कास्की उपाय आसता आनी जो कोण जियोवपा खातीर घाम गळयता ताचें जिवीत बरें आसता. पूण ताच्या परोस एकलो भांडार मेळटा तो मनीस अदीक धादोशी आसता. एका भुरग्याक जल्मांत हाडप आनी एका शाराची इश्टापणी करप तुजें नांव तोगयता, पूण एक संपूर्ण अस्तोरी हांच्या दोगांय परोस वर्ती. जानवायेचो मोग सोऱ्या आनी संगीता परोस काळजाक अदीक खुशालकाय दिता. कानाक गोड लागपी आवाज एके पिल्लुके आनी वेणूच्या संगीता परोस एका गिताक तो अदीक गोडसाण दिता. मोर्यादेचे चालीक आनी सुंदरायेक नदर आशेता, पूण ताच्या परोस झरीचे देगेर किल्ललेले ओर्यालीची कोमरी
ओदीक नोदरीक भरता. एका सोयऱ्या वो एका इश्टा वांगडा बरे भाशेन जियो येता, पूण एक घरकान्नीक एका घरकारा वांगडाक जियोप ओदीक बरें. वडचणे वेळार भाव आनी सांगाताक वावुरपी आसप बरें, पूण गरिबांक दिवपाची संवय केल्यार ताचे परस ओदीक बरें. भांगार आनी रुपें तुजे पांय मजबूत करता. एक बरी बूद ताच्या परस ओदीक भोव मानाची. दुडू आनी गोटाय तुका आत्मविस्वास दिता, पूण सर्वेस्पराची भोक्ती तुका ताचे परस ओदीक बरें. तूं सर्वेस्पराची भोक्ती करता तेन्ना तुका दुसरे कसलेच वस्तूची गरज नासता. दुसऱ्याच्या आदाराची तुका गरज नासता. सर्वेस्पराची भोक्ती एका आशिर्वादाच्या सोर्गा भाशेन व्हडल्या नांवा परस ती तुजी बरी राखण करता. भिक्षे विशीं. म्हज्या पुता, भिक्षेचेर जियोंक जगूं नाका. एक भिकारी जालोल्या परस मेल्यार ओदीक बरें. तुज्या जेवणा खातीर तुवें दुसऱ्याचेर पातयेवन रावचें पडलें जाल्यार तें जिवितूच म्हणून मानपाचें न्हय. दुसऱ्या मनशाचें जेवण तुजी सकनळी इबाडटा. एक शाणो आनी बरे भाशेन वाडलेलो मनीस अशें करिना जावंक चोत्राय धरतलो. दुसऱ्याच्या कुस्तार जियेतलो मनीस सांगता त्यो खबरो तुका गोड दिसत, पूण ताच्या पोटान उजो पेट्टा. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.